Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Join Cell Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparations for class 7 to 12. Register today for Cellar Talent Search exam for class 6 to 12. Admissions are now open for repeaters medical batch for NEET 2022. Maldesh आहा, मुसराद आहा, आपूस आहा, मानकुराद आहा. आतां सद्या अजून पूण म्हारग आहा तरी पूण त्या पावसान आमगें सगळें गेलें. हे फाटी 2-3 फाटी पावस जालो, वारें येयलें, तेणें चडशें आनी काबार जालें. आंब्या रेट तुगेलो 800 आहा, 600 आहा, 700 आहा. आनी मानकुराद आतां 2000 आहा, 1500 आहा. आनी एक एप्रिलाच्या 25 तारखेच्यान दिवतली. हय हय, बरी दिवतली. म्हणजे 400-500 मिच जातलो. ह्या वर्सा लोकांक इतलो सवाय आंबो मेळटालो खावपाक, आमकां सुद्दां उमेद जाल्ली ह्या वर्सा भरपूर सवाय मेळटलो म्हणून. पीक भरपूर येयल्लें. आतां डेली म्हयन्या म्हयन्याक पावस पडत आसा. जानेवारी पडलो, फेब्रुवारी पडलो, मार्चाक पडलो, एप्रील म्हयन्याक आतां 2-3 पडलो. आतां कितें जाता तें देवा खबर. आतां कमी जाल्लो रेट. आतां लोकांक एक 800 रुपया, 1000 रुपयान डझन खावपाक मेळटालो मानकुराद. तो आतां आतां गॅप पडला. आतां गॅप पडलो म्हणटकीर आतां चड येतालो पळय, आतां कमी येवपाक लागलो. तरी आसतना मेळटलो लोकांक खावपाक. तोरां भरपूर येयल्या, तोरां भरपूर. तोरांक इफेक्ट जावना वेदराचेर, जावं पावस पडलो तोरांक इफेक्ट जायना. मानकुरादा मानकुरादा आंबो रोकडो इफेक्ट येता. वेदर चेंज जाल्ल्या कारणान मातसो हें जाता आनी 50% आंबो डॅमेज जाला म्हणून. आनी पयरच्या काल आज आयच्या पावसाक, पयरच्या पावसाक जर सामकें हें जालें, पडलें पडलें बरो आसले आंबे जावपा सारके आसले, खावपाचो लोकांक आसलो, पूण पावसान सामको डॅमेज केला आंबो. 50% आंबो डॅमेज केला.